घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जुवांच्या उगडापणान 22:21 वळी 4 ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां उतार देवाचे म्हणटागी तांच्या दोळांतले दुकां तो पुसून काडटालो. तांच्या दोळांतले दुकां तो पुसून काडटालो. मरण वा विळाप रडणे वा दूख आणखी आश्य ना. मरण वा विळाप रडणे वा दूख आणखी आश्य ना. कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटागी कोरिंथांच्या 2ऱ्या पत्रांत 5:17 वळी तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त थंयची येता तर तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले. परतून पळया ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटागी साम पावल म्हणटागी भोव आपुरबायेन तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंयची येता कोण एकलो क्रिस्ता थंयची येता तर तो एक नवी रचना तर तो एक नवी रचना तर तो एक नवी रचना. क्रिस्त थंयची येता वय जाल्यार क्रिस्ताच्या संगता असे वय जाल्यार क्रिस्ताचो पाटलावतार जावन असे वय जाल्यार क्रिस्ताच्या मोगान तूं एक जावन असे वय जाल्यार आदले सगळे गेले. आदले सगळे तुझ्या मोतींत हांव डिलीट जातले. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तुमकां घडीच सांगता. फाटल्या दिसा आमच्या यूथ एवरी म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तरा तरणाट्या युवा जाणां खातीर मागणें आसता. विशेष मागणें ह्या जाग तकले हात धरून विशेष रितीन तरणाट्या खातीर मागतात. एका तरणाट्यान दुसऱ्या पटीवर म्हणलें घडीत की ब्रदर एवरी नायट म्हाका न्हीद पडना. 3 वरां न्हिदचें. एक न्हिदोंक गेला 2 वरां या 12-1 वरां न्हिदोंक गेल्या तक्षण एक नकारात्मेची स्वप्नां पडची आनी एकच पटी हांव उठ्ठा आनी बसता. मागीर जागोत आसता हांव. 3 वरां उपरांत म्हाका न्हीद पड. 3 वरां पयलीं कितें केलें न्हीद पडना. आनी हे यूथ मागण्याक आयिल्ल्या वेळार म्हाका मागणी करता आसतना आराधनाच्या वेळार जेन्ना जायते वर्ड ऑफ गॉड तुमी थंय क्लेम करनासतात तेन्ना 1 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका भोव आपुरबायेन म्हज्या काळजाक लागले. ते जावन आसा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 साम पावल म्हणटा की भोव आपुरबायेन तुमी देवाची मंदिरां
देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करन आसा. देवाचो आत्मो, देवाचो बळवंत आत्मो तुमच्या भितर वस्ती करन आसा. त्या दीस म्हज्या जिवितांत म्हाका कळ्ळें की हांव देवाचें मंदीर नास करते आसा. आनी जायते फावटी म्हज्या पातका द्वारी ब्रदर हांवें हें मंदीर नास केलां. विंगड रितीन तो म्हणा लागलो की ब्रदर हे पाताक म्हजे भितर आसते, ही संवय म्हजे भितर आसते, ही वायट संवय म्हजे भितर आसते. म्हाका कळीत नासलें आनी हांव चिंतलो की हांव जें कितें करता रायट म्हणून. आनी हांव चिंतलो की म्हज्या तरणाटपणाच्या जिवितांत आसलो थोडो दीस गम्मत करीची, एन्जॉय करीची. त्या खातीर म्हज्या कुटुंबाची न्ही, म्हज्या मम्मी डॅडी कितेंय सांगल्यार म्हज्या मोतीक वचनातलें. हांवूच तांच्या रागार जातालो. एक दीस एका फावटी एका म्हयन्यान म्हजी मम्मी हांगा मागण्याक आयली. ताच्या मागीर म्हजे कांय सांगचें ताणें बंद केलें. म्हाका बोब मारनातली. 9 वरां ये, 10 वरां ये, 11 वरां ये, कांयच म्हणनातली. मोगान म्हाका पळयताली. सगळें सिट्युएशन मम्मीचें आनी डॅडीचें चेंज जालें. 1 मंथ हांव तांकां ऑब्जर्व करनासलो. जावं फ्रो हांव राती लेट आयल्यार ती कांयच म्हणनातली. कितले लेट येवन दी जेवण होवन कर. हांव जेवल्या शिवाय म्हज्या कुशीन बसून म्हाका वाण जेवून जावं आनी मागीर ती न्हिदताली. एका म्हयन्याक हांव म्हजी तीस पिंतुरां नाका जाली जोक्स वॉटेवर तरणाटपणाच्या जिवितांत कितें घडोवंक आसा जाल्यार सगळ्या खोट्या संवयांक वळख जावन आसलो. हांव दिसान दीस तांकां पळयता आसतना म्हजें जिवीत परिवर्तन जावंक लागलें. म्हजी मम्मी डॅडी दिसान दीस हांवें बदलूच्या बदला ती बदला ते आसली. एवरी डे तांच्या जिवितांत हांवें बदलावण पळयली. एवरी डे तांचे जिवीत परिवर्तनाचें जावन आसलें. कित्याक म्हूण म्हाका कळीत नासलें. सकाळीं दनपारां सांजे तुमच्या मागणें आयकताली ती. मात्र न्ही विस्वासान सांजे 8 वरां तेच सुरू करताली. हांव येवं दी ना येवं दी. एक पटी म्हणटाली पुता संजे तेरसाके येस मम्मी म्हूण वेतालो हांव येनातलो. आनी एक दीस हांव भितर सरता आसतना म्हजी मम्मी आनी डॅडी 8:35 8:40 एक वर्ड्स ते रिपीट करनासता ते म्हज्या कानार आणकी उडास आसा ब्रदर. साम चॅप्टर 130 वर्ड्स 1 and 2 एगडी वाचची आमी. साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2. गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. दोगी जाण कोंत कोण म्हणटा आसा 10 पटी जाल्या तक्षण नामान बरें म्हणून सुरू जाली. मागीर गुंडायचो सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोणाच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिवं. परतून म्हणटाली की 10 पटी तेच सांगले परतून नामान बरें म्हणून दुसऱ्या पटीचो तेच समर्पण दिलें म्हज्या खातीर. धन्या म्हज्या भुरग्याक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. सम्या आमकां आसचो एकच भुरगो, हो भुरगो आमचो न्हय तुजो. तुवें ताका दिलाय आमच्या गर्भांत. सम्या म्हज्या भुरग्याक राखून व्हर. म्हजो भुरगो अस्कत. म्हज्या भुरग्याचे धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक. दुसरो तेर सुरू केलो. तिसरो तेर परतून सैम गुंडायतावन सर्वेस्परा म्हणटाचे पयले विनवणी गेली. सगळ्या संवसाराच्या तरणाट्यांक वायट संवय ड्रग्स सोरो हर एका तांचे तर मागूंक सुरू केलें. 5 खण तेर्स म्हणटाना हांव थंयच उबें रावलो. म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक लागली. म्हाका थंय तर मूग जावंक जावना. पाटी सुकी जावना. मुखार सुकी जावना. पाटी भायर वेचे म्हूण दार उक्तें करतना दार उक्तें करूंक जावना म्हज्यान. मुखार या म्हूण चिंतलें. मुखार वचून म्हाका धैर्य पावना जालें. खंयचे सकत म्हाका टायट धर नासली. अशें टायट धरली की वणटी कशें लोटून कोणें चिपकोन दवरल्या बरी. म्हज्या मोगाचें न्हू पळया दैवीक सकत. तुमी चिंता तुमचें मागणें व्यर्थ जाता म्हणगी. तुमी चिंतात हांवें मागणें फोड नासतना गेलें म्हूण चिंतात गी. त्या खातीर जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 आमकां उतार देवाचें म्हणटा गे पळय आपुरबायन म्हाका उलो मार. म्हाका उलो मार. केन्ना तूं तुज्या देवाक उलो मारताय तो देव खंडीत तुका सांडचोय ना सोडचोय ना. तुज्या आदाराक येतलो जावन आसा मुखार. आनी हांव तुका आयकतलो. हांव तुका म्हाका उलो मार. देवच म्हणटा म्हाका उलो मार. हांव तुका आयकतलो मुखार. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट. कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. तुका सांगतलो. ह्या उपायान सिर्फ मागले म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या भुरग्याचें जिवीत परिवर्तन. आनी त्याच म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा भुरगो म्हणा लागलो की मम्मी हांव तुमच्या संगता मागण्याक येता. आनी त्या आराधनांत म्हजें जिवीत संपूर्ण बदललें. आराधना कुमसारा गेलो. त्याच दीस म्हज्या आवय बापायक हांव भास दिली. आनी मुखार
तुमकां हांव दुखोवंक सोरा दोळ्यांतले दुखां कळून तांच्या बॉक्सांना विचारला ब्रदर आज जावन एक नवी जिवीत हांव जियेता त्या खातीर कोरिंथराच्या दुसऱ्या पत्रांत 5-17 वळी सांत पावल म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ततेन जियेता तर तो एक नवी रचना ह्या बापाय क्रिस्ततेन जियोंक लागली देवाची उतर तांच्या जिवितांत बळवंत रितीन काम करूंक लागले हर एका दिसा रात आनी दीस म्हणल्यार बरी देवाची उतर नियाळूंक लागली आनी आपल्या भुरग्यां खातीर रडोन रडोन मागूंक सुरू केलें तांच्या जिविताची नवसरणी जाली वायट कितें फाटलें कितें जालें सगळें जिवीत सोडलें पुतान बदलूंच्या बदलाक ती दिसान दीस बदलावण घेवंक लागली तांचें जिवीत परिवर्तनाचें जालें हांगा पळया उतार म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ततेन जियेता तर तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळें नवें जालां सगळें नवें जालें जेन्ना ती नवी जाली तांचो भुरगोय नवो जालो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज कितल्याय संगतेन टेंशन आसा जावं फुडें भुरग्याच्या विशयान जावं फुडें शिरापता पुरपुरतात देवा कित्याक पुता तसो तूं असो नाकारी पाडारी शांत रावा मागा बदलावण तुज्या उतराद्वारे जायना बदलावण देवाच्या महान सक्तेद्वारे त्या खातीर बदलावण करच्या देवाक घट धरया बदलावण परिवर्तन करची आमची काळजां मना परिवर्तन करचें देवाक घट धरया तो आमची जिवीत मात्र न्ही आमकां कितें जाय सगळें तो दितालो आमच्या भुरग्यांक परिवर्तन करतलो पयल्यान पयलें आमी परिवर्तन जावंक जाय जाणेकली गायनाद्वारे त्या सुम्याक अर्घ दिवया वाकणया दिनवास्या हगोळस्या आनी जणेकले ते जेजू अर्घ दिवन या सकाळी चलो म्हणया आमी आवडा जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका आनी हांव ताका जाय हांव ताका जाय जियेन हांव ताचे विणे जियेना हांव ताचे परत म्हणा जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जियेन हांव ताचे विणे जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिलो मोग तुजो खरो मोग तुजो खरो भुंयाकास भुंयाकास सोरो सोम्या भुंयाकास भुंयाकास सोरो मोग मोग गंजान पेटोला सोन ससान पासो तोरो जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय जाणेकले सांगाता म्हणया आवळा आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आवळा आनी म्हणया नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय सुम्या हर एक वेळ हर एक घडी हर एक वक्तार तूं म्हाका जाय जेजू तुज्या मोगान तुजे काकुतीन म्हाका वेंगय सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू वायटातून म्हाका निवार जेजू पातका सांगलेतून म्हाका निवार जेजू तुज्या मोगान ते म्हाका एकंद वर जेजू वायटा पाठ करूं आज म्हाका कृपाने बोडला पळय जेजू हर एक बंदकडे म्हाका सुटकला पळय जेजू तुज्या स्पिरितान म्हाका भर जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय कित्याक ते जाल्यार कांयच उणें आसचें ना सदांच जेजू सांगा समिया तूं म्हजें तें आसय आनी हांव तुजें तें आसा सदांच म्हणा समिया सांगत रावा मागणात एक जावन रावा ताची काकूत अनुभव करया हांगा अशे 2 टेस्टिमनी आमी आपुरबायन आयकूया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव परपेट डिसोजा कारवारसान उलयतां हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां जून म्हयन्याच्या PUC रिजल्टान म्हज्या पुताचे रिजल्ट फेल म्हूण आयले तेन्ना आमी कंगाल जाल्यो आनी देवाचेर विश्वास आमी सोडलो ना तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक
पेटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदांच वाचून आसलें. म्हजो पुती दिसान दीस तें वाचून आसलो. आमचे मागण्याचें फळ जावन देवान ताका बरे रिजल्ट फावो केले आनी ताका बरे मार्क्स येयलात. देखून धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच देवान आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाचेर जायतीं आशिर्वादां बेसोवंक वतल्या खातीर देवाक हांव अर्गां आनी होगलाप दितां. आमचे पासत मागिल्ल्या सर याजकांक, ब्रदर प्रकाशाक, ताच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी आनी तांचे मिसांव देशाच्या कोणशांनी ती पावून दी म्हूण आमची आशा. सगल्यांक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. हांव प्ले उलयतां दुबयतावन. हांव 2 टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हज्या चेडो म्हजो मास्कात काम करतलो. ताची मस्त लो सॅलरी आसली. ताचे पयशे ताका खर्चाक आनी भुरग्यांक धाडूंक आनी पावनातले. ताची आतां हांवें एक दीस सक्रामेंताचे बेसांव हें करतना हांवें ताच्या खातीर मागलें ताच्या बॉसाक, तूज वाडय. 7 वर्सां तो काम करता, ताची सॅलरी सोडयना म्हणून हांवें मागलें. त्याच दीस सांजेर म्हज्या पुतान ब्लेसिंग धाडलें म्हज्या, आनी तो ब्लेस पडला म्हज्या सॅलरी चडयला म्हणून हांव थँक्स सांगता धन्य देवाक. हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. दुसरे टेस्टिमनी हांव सुमार 1 वर्सां म्हजें धूव काम नासतना इंडियांत घरा आशिल्लें. ताच्या खातीर हांव मस्त मागताली एक सैरीक जावन एक काम मेळ्ळो न्ही म्हणून मागताली. पूण सैरीक आनकी सोमाकट जावना, पूण ताका काम मेळ्ळें. ताची विजा हांवें काडली. ती कोवीड येवन ताका पॉझिटिव्ह येवन ती कॅन्सल जाली. मागीर हांव मस्त मागताली म्हजे कडेन परतून पयशे खंयच्यान हांवें हाडचे विजा काडूंक आनी पुरो म्हणून मागताली. पूण धन्य देवाक टायम हांवें मागलें परतून ताच्या खातीर. देवा एक ताची वाट दाखय, एक ताका उजवाड दाखय, एक तें काम करन बऱ्या तरेन मागीर एक काजार जावनी म्हणून हांवें मागलें ताच्या खातीर. आज ताचे एमिरेट्सांत ताका कॉल आयलें, तुजे विजा आमी रेडी करता, तूं पुरा फील करन, फॉर्म फील करन, एग्रीमेंटाक सायन घालन धाड, आमी टिकेटांनी धाडटा म्हण सांगलें. हांव मस्त खुशी जालें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या खातीर आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागल्याक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. या सकाळीच्या 5 बसोनी आमी जण एकले सांगात म्हणून उत्साह या आनी म्हणया वळार Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सोवे आसतलो, आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सांडचो ना. Psalm chapter 34 verse 18. दही सांडल्यान सर्वेस पर लागी आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो, आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक, काळजांतल्यान ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पर सदांच लागीं आसा. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेद्वां समेचना उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सोम्याक आज आमी अर्घ्य दिवया. Praise the Lord. I am Carol from Bombay, and I would like to testify the miracle Jesus worked in my life. My husband Jayesh works in the Merchant Navy. He called me last night complaining of kidney stone pain and discomfort. Since he is currently on ship, there was no medical assistance which he could get. Trusting in God's divine providence, we lifted our prayers to the Lord, knowing that He will help us. I have been attending these prayers by the Divine Mercy Group for the past 18 months, and I have noted down a number of promises shared during these prayers. I asked him to repeat the Word of God from Exodus chapter 23 verse 25 and Luke chapter 1 verse 37. I myself repeated the promise from Sirach chapter 38 verse 9. I also put a petition on the 24-hour intercession group where they prayed for him in a special way. It was a stressful night, but the promises we repeated assured us God will not forsake us.
It helped strengthen our belief nothing is too difficult for the Lord, and He will help relieve this pain. In the morning, before I could wake up, there was a message from my husband that the stone, which was about 6 mm in size, was flushed out without any pain or discomfort. All glory and praise to you, Jesus. We thank you for this mighty miracle you have worked in our life. I would also like to thank Brother Prakash and his team for all their time and efforts to bring us closer to Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia. Praise the Lord. I would like to thank the Lord for all the blessing He has bestowed on me and my family. Sorry for the delay in posting this testimony. We call Brother Prakash and the prayer group to pray for our special intention on resolving our car accident insurance case. They gave us the word of God, which we kept repeating and have been participating in prayers occasionally that are posted online. The case is now sorted out, so we thank God Almighty for answering our prayers. Also, thanks be to God for helping us and healing us from COVID without any major health issues. Would specifically like to thank Brother Prakash and his team for all their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. John chapter 16 verse 20 आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अपूर्बायन म्हणटा गे पळय म्हज्या मोगाची देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्यांक म्हणटा गे सतत हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही सुस्कान तुम्ही रडतल्यात सुस्कान रडटल्यात पण संसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो संसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो तुम्ही दुखेस्त जातल्यात तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पण तुमचे दुःख संतोषान पण तुमचे बदलतले दुःख संतोषान बदलतले तुम्ही दुखेस्त जातल्यात तुमचे दुःख संतोषान बदलतले हे आवय बापी हांवें सकाळी सांगलें टेस्टमनी ऑर्डर सांगलें टेस्टमनी ही आवय बापी दुखेस्त जाली रडोंक लागली खंतिश्ट जाली देवान तांचे दुःख संतोषकायेन कुशालकायेन बदलिले तांणी फुरफुरला जावं फुरो ताका जाल्ले उलयला जावं फुरो भुताक जायते दुर्सालाय जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरां तुमी दुखेस्त जातले पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले कित्याक क्रिस्तांत सवे रावलो व्यक्ती एक नवी रचना त्या खातीर क्रिस्त आमचो मध्यस्थ जावन आसा त्या खातीर क्रिस्त थंय रावताय एक नवी रचना तूं जावन बदलताय परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 56 वर्स 18 हेकडे पळया म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय म्हजी दुकां शिस्तेन भरून दवर म्हजे कश्ट हर एका दिसा तूं मेजून आसाय आनी म्हज्या दोळ्यांतल्यान गळची दुकां तुज्या शिस्तेन तूं भरून दवर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू दिसान दीस आमच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळटे आसात हांव फाटल्या दिसा 3 दिसा कुंदापूर रितीर दिवन आसलो कितलो लोक त्या सोतर आसलो लोक म्हणटालो ब्रदर देंवतो येता आसतना ब्रदर म्हजे हे कश्ट आसा ब्रदर म्हजे प्रॉब्लम्स आसा हांव पक्षी केले म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान शुक्रार ब्रेस्तार शुक्रार 2 दीस त्या सुवातेर हांव आसलो शुक्रारा कालच्या दिसा इतलो लोक की सगळे सोत भरोन आसली म्हज्या मोगाचे न्हू लोकांचे एक मागण्याचो भावार्थ पळयला हर एक वडावड हांवें सांगच्या पयलें लोक म्हणूंक सुरू करतलो कित्याक आज म्हज्या मोगाचे न्हू कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कत काही वर्ती न्ही आज आमचो भावार्थ त्या चिजूचेर पूर्ण आसूंक जाय एक भयणीन भोव अपूर्बायेन टेस्टमनी दिली लायव्ह टेस्टमनी हांव नेक्स्ट विकान ती टेस्टमनी घालता भोव अपूर्बायेची टेस्टमनी ती म्हणा लागली की स्टेजीर येवन म्हजे भुरगे कोमान गेल्ले वेंटिलेटर रावले आमी सगळ्यांनी देवाचे उतार रिपीट करून मागूंक सुरू केले डॉक्टरान खंयचो टायम दिवना 24 घंट्या भितर म्हजे भुरगे वेंटिलेटरांतल्यान भायर येयले आज त्या भुरग्याक घेवन स्टेजीर येवन ती टेस्टमनी दिवंक लागली म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी तो ताच्या भुरग्यांक केदींच सांडचो ना सोडचोय ना त्या खातीर विस्वासी देवा सांगता सदांच आमी विस्वासी रावूंक जाय साम चॅप्टर 121 वर्स 3 एकडे पळय साम चॅप्टर 121 वर्स 3 एकडे पळय आमी तो तुझे पाय निसरोंक दिवचो ना केदींच तुझे पाय निसरता म्हणून भिया नाका
तुझे पांय निसरूंक दिनासतना तुझे पांय सांबाळटलो तुजो देव तुझ्या सांगाता आसा. हर एक घडी तुझे पांय निसराता म्हणून तुम्ही चिंता जावफ्रो. कष्टाद्वारे खंयचे पातकाच्या संवयेद्वारे वायट वंदोण्याद्वारे तुमचे पांय निसरते आसा जावफ्रो. तुमचो देव तुमच्या सांगाता आसा. तो तुमकां राखोवन आसा. हांव फाटल्या दिसांनी कितली म्हज्या मोगाचे टेस्टमनी खंय वेता आसतना लोक म्हणटा ब्रदर देवचित्राद्वारे म्हाका हें मेळ्ळां, देवचित्राद्वारे तें मेळ्ळां, देवाची उतार रिपीट केल्या द्वारे हे अजापाच्या जिवितान घडलां. आयकूंक तांकां तितू टेस्टमनी म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू. हांगा कोणी मनीस तुमी समजून घेया, कोणी मनीस मिडल ना. एकच देवाची उतार तुमकां मेळ्ळें तुमी बरे जाते आसात. साम चॅप्टर 107 वर्स 20 पळया. त्या सुवातेर म्हणटा की आमकां बो अपुरबायन देवाची उतार आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. इतलेच आपले उतार धाडून म्हज्या मोगाचे न्हू. एक अनेक व्यक्तीन म्हाका टेस्टमनी दिली की म्हजो डॅडी कंप्लिटली कोविडान व्हेंटिलेटर गेल्लो, कांयच ना. डॉक्टर म्हणलें की आज रातची लास्ट नायट, फाल्यां तुमी तयारी करयेत म्हणून. परतून हांगा देवाची उतार ऐकया. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या रितीर गेले भयणीन म्हणलें की आमी एकच वर्स कंटिन्यू न्हय की 200, 300, 500 बरी कळीत ना ब्रदर. आमचे उतार तेच जावन आसले. नासांतलो तांचो जीव निवारतालो. डॉक्टरान सांगलें डेट उतरोवन गेली. आज म्हजो डॅडी एकदम बरो आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू. जावफ्रो आमकां कोणें इतलीच घड दिला जावफ्रो, इतलो टायम दिला जावफ्रो, इतलो वेळ म्हूण दिला जावफ्रो. देवाक वेळ काळना. देवाक वेळ काळना. तो आराम अंत, अल्फा ओमेगा, काल आसलो आज आसा फाल्यां आसतालोच. त्या खातीर आमी मागणें करता आसतना तुजे इतलेच मागणें जायचे तितलेच मागणें जायचे म्हूण न्ही. तुजें जिवीत त्या सुम्या सांगाता समर्पून दी. तुज्या जिवितान सेंटर पॉयंट तुजो जेजू जावन रावूं दी. खंडीत जावन सगळ्या सलवणेतावन तुका जेजू सुटका लाभयतलो. दोळे धांपया, हात आमचे काळजांत दवरया आनी मागया. विस्वासी जेजू तुजो आमचो आदार जावन आसाय. ह्या सकाळीच्या वेळा, ह्या शनिवारच्या दिसा संपूर्ण आमची जिवीत तुज्या मुखार आमी उबारता. तुज्या भोवभगेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. कश्टामध्ये सोंसणीक जावंक अस्कत काय म्हणजे मध्ये तूं आमचो आदार जावन राव. सगळे उण्यापण इराराय बेजारी आमकां सोड नसूं दी. तुज्या भोवभगेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. सगळ्या संकश्टांतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू. आमचो आदार, आमचो आसरो, आमचो जीवदातो, आमचो भरवसो जावन तूं राव. आज कोण आयसीयूंत आसात, व्हेंटिलेटर आसा, डॉक्टरान टायम दिला. आज खंयचो रिपोर्ट तुमी चेक करूंक वता आसा जावफ्रो, खंयचे टेस्टाक वता आसा जावफ्रो, ब्लड टेस्ट वता आसा जावफ्रो, आज तो जेजू तुमच्या सांगात येतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 बऱ्या रितीन सांगून वसा. आज खंयचो रिपोर्ट कलेक्ट करूं येतात ना, ब्लड टेस्ट वतात जावफ्रो, स्कॅनिंगाक वतात जावफ्रो, आनी खंयचे आज कार्य वतात. जोशुआ 1:9 आज प्रॉमिस बर्ड्स ते तुमी घेवन वसा. हर एक वेळार जेजू तुमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. तो तुमच्या सांगात येतलो. हर एक कश्टांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन तुमकां तो राखून व्हरतलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू. आज शनिवाराचो दीस जावन आसा. आज सांजेर पक्षी केरे, सांजेर राती 7 तावन 8 नायट विजील सुरू जातले. 8 वरां जेवण, 9 तावन म्हजें सेक्शन आसतलें, 9 तावन 10 पर्यंत. मागीर मिड नायट 12 तावन म्हजें सेक्शन आसतलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू नायट विजील येतली पक्षी केरे. जण एकले येया आनी सुमेची वर्ती सगळ्यात अनुभव करया. सदांच आमच्या खातीर मागा. एक नमान बरी एटलिस्ट तुमी आमचे खातीर मागूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू रात आनी दीस आमकां रितीऱ्यो बूक जावन आसात. कित्याक तुमचे मागणें आमकां वर्तें जावन आसा. तशें 14, 15, 16क आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. बोआपूर बायन रिट्रीट जावन आसा आनी थोडी सिटी आसात. देखून कोणाक जाय ताणें वेगी बूक करून आनी बरें कावन्सिलींग, कन्फेशन, एडोरेशन, इनर हिलींग बोआपूर बायन मेळटा. तोच जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसावन बरों दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. Thank you, Jesus. म्हजें नांव कॅट्रीन. हांव टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हळ्यार ऑगस्ट 11 तारखेक हांव दनपारां हायवेचेर सावन वयतालें गडार.
तेन्ना म्हाका हायवेचेर एक गाडी येताली. गाडी येता हांव रावलें, एक गाडयेक चडलें टॅक्सीक. दुसरी मस्त भाडी पयस आसलेली. टर्न जाता आसतना डायरेक्ट गाडी मुगे सायडीक तेंकून येयली. तेंकून रावलें, हांव मदीं रावलें गाडयेचे. म्हण म्हाका कांय जावं ना. आनी म्हजे वांगडा एक फ्रेंड आसलेलें. ती गाडी सामकी मुगे गाडयेक ताकली. देवान म्हाका राखलें. इतलें हांव देवा आर्गां आनी वगळटां. आनी हेजे मुखार म्हाका जायतीं दुयेंस पिडा आसा म्हाका. पूण देव म्हाका राखता आनी सांबाळटा म्हज्या भुरग्यां बाळा. इतले म्हाका कश्ट त्रास आसाय म्हळ्यार देवान म्हाका पयस केलना. आजून म्हाका देवान राखून सांबाळ्ळा म्हूण हांव आर्गां आनी वगळां दितां. थँक यू जीसस, प्रेज जीसस, हालेलुया. Praise the Lord. My name is Mayola from Bangalore. I would like to give a testimony on behalf of my sister. My sister had to travel along with the kids and a babysitter on August 3rd early morning. And on August 1st, we saw that the babysitter's passport was damaged. When we inquired at the passport office, they mentioned to us that the travel wouldn't be allowed and they asked us to reschedule. I sent a prayer request immediately and we kept repeating the verses and believed that everything would be all right. By God's grace, the immigration was done without any hurdles. Thank you, Lord, for everything. Secondly, I would give a testimony on behalf of my husband. He had a nerve gouge and was unable to move his neck. I kept repeating the verses which Brother Prakash sent to me, and God worked wonders by introducing us to a doctor who gave us the right medication. All praises to the Lord, without whom this was not possible at all. There are numerous miracles happening in our daily lives. Thank you, Lord, for all the miracles and your protection. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. पयल्यान पयलें ह्या डिवायन मर्सी कोंकणी जमती खातीर देवाक अर्गां दितां. ह्या जमतीन वावर करच्या सर्वांक देवाची आशिर्वादां मागता आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या सर बरेपणाची साक्ष दिवंक संतोश पावता. म्हज्या न्हवऱ्याची विजा जानेवारींत मुगदल्ली आनी परतून विजा स्टॅम्पींग जावंक भोव कश्टांचें जाल्लें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान रिपीट केलें. पेपरां सबमीट करून 20 दिसां उपरांत विजा स्टॅम्प जाली. तशेंच ह्या वेळार म्हज्या न्हवऱ्याची भलायकी पाड जाली. हांवें विनवणे ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी परतून तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ह्या वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केल्ल्या वरवीं ताची भलायकी पाटी मेळ्ळी. व्हड अनाहुतांतल्यान देवान आमकां राखलें. ह्या खातीर जेजूक हांव आनी म्हजें कुटुंब अर्गां दितां. डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, अर्दान तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव प्रिया काडोजा. म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारा पासून अर्गां दितां आनी ही म्हजें टेस्टमनी दितां. म्हाका प्रेग्नंट आसतना पिस्तुलाचें प्रॉब्लेम जालें आनी आमकां डिवायन मर्सी ग्रुपांतावन वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव आनी म्हजें कुटुंब तें रिपीट करनासलें हांव आनी आतां म्हजें ऑपरेशन जावन म्हाका बरी भलायकी मेळ्ळ्या. तशेंच एका अक्रिस्तांव भयणीन तिचे रेसिडेन्सीचे प्रॉब्लेम आसलें. तिणें आमचे कडेन मागूंक सांगलें आनी आमी तिच्या खातीर मागलें आनी एकच हफ्त्यान तिची रेसिडेन्सी जाली. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय जाल्ल्या खातीर हांव पश्चाताप पावतां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस.